आयज आमी कुर्का ग्रावंडाचे इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले आनी सगळ्यांक खबर आसा कुर्काचे गांवचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत जे सगळ्यांकून व्हडली सानंद्रे मतदारसंघात विलेज पंचायत आसा आनी खुबशीं वर्सां जालीं ह्या पंचायतीचे भुरगे एक हातुंतल्यान वाट पळयताली ती म्हटल्यार एक बरो ग्रावंड येवपाची आनी तेंच्या डिमांडाचेर जेन्ना हांव निवडून येयलो तेन्ना भुरग्यांचो एकूच डिमांड आसलो कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन की एक बरो पद्दतीचो ग्रावंड आमकां हांगा मेळोवपाक जाय. सो त्या टायमार आमी डिसिजन घेतलें की कशे भशेन तांकां ग्रावंड दितलो आनी तेन्ना आमी एक विचार केलो की खंय ग्रावंड जातलो कित्याक जागो पळयताले कित्याक एक एक्जिस्टींग तेंचो पयलींचो ग्रावंड आसलो पण ती प्रायवेट प्रॉपर्टी आसल्या कारणान थंय आमकां ग्रावंड करूंक मेळोंक ना. पण मागीर आमी विचार केलो की तें सोडून आमी खंय तरी दुसरे कडेन तरी चिंतपाक जाय आनी तितून आमी हो जो गव्हर्मेंटाचो जागो अंडर प्रिजन्स आसलो तो आमी ट्रान्सफर करून स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडेन घेतलो आनी स्पोर्ट्स 20,000 स्क्वेअर मिटर हो जागो आसा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाच्या अंडर घेवन आयज हेजें काम चालू आसा आनी बऱ्यापैकी काम जाल्लें आसा कित्याक हेका खुबशी लेवलिंग आसली मातशी तळपी एरिया ही आनी ह्या तळपी एरियेचेर पासून आमी एक बरो पैकी ग्रावंड म्हटल्यार मल्टीपर्पज कॉम्प्लेक्स जावं स्पोर्टिंग मल्टीपर्पज ग्रावंड हेजो प्रोविजन आमी केल्लो आसा आनी ऑलमोस्ट बऱ्या पेसीन हें कामूय चल्लेलें आसा. खुबशे तेंचें लेवलिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट जायत येयल्लें आसा आनी आयज आमी सायड इन्स्पेक्शन मुद्दम करपाक गेल्ले अलॉंग वीथ आमचो स्पोर्ट्स ऑफिसर आनी कॉन्ट्रॅक्टर आनी आमचे लोकल्स कित्याक तेंकांय म्हणजे आमचे यूथ आसा तेंकांय थोडे ग्रावंडा बद्दल कळपाक जाय आसलें की कितें चेंजीस करपाक जाय ना आनी कितें करपाक जाय म्हणून तितून आमी इन्क्लूड सद्याक तरी केल्लें आसा की आख्खो कंपाउंड वॉल लेवलिंग करून ड्रेनेज फॅसिलिटीज हें आसतले तशेंच आमी चेंजींग रूम स्टेज आनी स्टँड्स हे इन्क्लूड केल्ले आसा. जो हो फर्स्ट फेज जो आसा तो फर्स्ट फेज एक मोठो आमी प्रोजेक्ट म्हणून घेता आनी हो मोठो प्रोजेक्ट इतल्याच कारणाक घेता की एक स्पोर्टिंग डेव्हलपमेंट जे सानंद्रे मतदारसंघात जावपाक जाय ताका आमी प्रायोरिटी दवरून हें घेतलेलें आसा आनी हेजो जो लाभ आसा हो हांगासल्या कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीचे जितले तरणाटे आसा जावं सानंद्रे मतदारसंघाचे तरणाटे भुरगे आसा तांकां ह्या स्पोर्टिंग इव्हेंट फुडें जनरेट करपाक लागून एक बरो प्रिमायसीस बरो स्पोर्टिंग ग्रावंड हांगा मेळटलो. सो आमच्या भुरग्यांकूय मागता की जेन्ना ग्रावंड तयार जातलो तेन्ना तुमी हेजी देखरेख करपाची आनी तुमी बरे तरेन हें मेनटेन करपाक लागून हातभार लावपाचो. तशेंच आमच्या ऑलरेडी आमी उलयल्ले आसा डिपार्टमेंटा कडेन तशेंच आमच्या कॉन्ट्रॅक्टर जाता तितल्या बेगीन हो ग्रावंड जो आसा तो कंप्लीट करून दिवचो जे करून आमच्या भुरग्यांक एक बरी फॅसिलिटीज टायमली मेळटली म्हणून. थँक्यू. आयज खरेंच एक कुडका लोकांक एक भुरग्यांक आख्खे विलेजीक ही खोशयेची खबर. आयज तुमी जाणा कुडकान एक ग्रावंड नासलो पूण आमचे कडेन खूब प्लेयर आसले इंटरनॅशनल केले स्टेट केल्ले आनी नॅशनलूय केल्ले आमचे कडेन प्लेयर आसले पूण आमच्या गांवाक लागून कोणेच चिंतूंक नासले एक आमकां ग्रावंड दिवचो म्हणून. आमी जायते पयलीं MLA कडेन वयताले पूण आमकां तो ग्रावंड मेळोकूच नासलो पूण आयज जेन्ना आमी एक प्रोपोजल आमच्या MLA सरा कडेन घेवन गेले विरेश बोरकारा कडेन तेणी एकूच आमकां उतरान सांगलें की हो ग्रावंड आपूण तुमकां करपाक खूब आवडटलो म्हणून. आनी आमी एज अ विलेजर्स कुडकाच्या वतीन आमी सदांच सराक थँक्यू म्हणटा कित्याक हो ग्रावंड हो इतलीं वर्सां पॉसिबलूच नासलो पूण विरेश सरान आयज निवडून येवन दाखोवन दिलें की आपूण लोकांच्या डेवलपमेंटाक लागून वावरता म्हणून. इन्फ्रास्ट्रक्चर हे ग्रावंडाक इन्फ्रास्ट्रक्चर अशें येवपाक जाय की आमकां ग्रावंड जावपाक जाय रोड्स बरे आसपाक जाय तेच आमच्या विरेश सरान करून दाखयलें. आयज हो जनरेशनाक जे कुडकाच्या भुरग्यांक खेळोंक मेळटलो जायत आयज आमची एज जाली जायत पूण येता त्या पिळगेक हो ग्रावंड खरेंच खेळपाक मेळटलो आनी त्याच निमित्तान आमी सराक असलेच तूं आमी फुडें आमकां तूं असलोच लिडर जावं तुजे असलो की हे जे सस्टेनेबल डेवलपमेंट करपाक आमकां तुका फुडलीं आनीक 5 वर्सां आमकां तुजी गरज आसतली कित्याक आमची एज अ भुरग्यांची आमची सदांच आमची कामां आसता आमचे प्रोपोजल आसता आमकां डिफरंट कितें जावपाचें आसता आनी आमच्या गांवांत आनिकूय खूब कितें सर हाडपाक ट्राय करता आनी ते येतले फुडें तुमी लोक पळयतलो त्या खातीर आमकां आमचो लिडर विरेश सराचो असलो जावं फुडें आनी आमी सदांच ताका वेलकम करपाक जाय. कसलोच आमी कितें घेवन वयता जाल्यार ताका व्हडले कोण नाका पंच नाका
कोण नाका तेज्या फुड्यान आयज कोणाकूय एक्सेस आसा फ्रीली एक्सेस आसता. कोणूय जर आपणाचें एक एप्लिकेशन सुद्दां जो प्रोपोजल सुद्दां आसा जाल्यार फ्रीली वचोंक शकता. कोणाची गरज नासता तेज्या फुड्यान वचपाक. ऑफिसान तेजें दार सदांच ओपन आसता, ताका कोणाची होवूंकय नाका. तो एक धाकट्या हितून जियेता आनी लोकांच्या मदें रावन तो आपूण काम करता. सो आमकां तसलो लिडर चॉयस करपाक जाय आनी आमी सराक खरेंच एप्रिशिएट करता. ही डेव्हलपमेंटां असलीच तूं हाडची, सात आंद्रे कुडकानूच न्हू पूण सात आंद्रेन हाडची. आनी फुडें जेन्ना तुका लोक चान्स दितलो तुवें बरी कामां करून दाखोवची. आनी आमी विलेज परत एकदां हांव कुडका विलेजीचा खरेंच हो ग्रावंड आमकां गरजेचो आसलो. आयज भुरग्यांक खरेंच तें जाय आहलें आनी आयज आमकां हें पळोवपाक मेळटा ओन्ली बिकॉज ऑफ सर विरेश बोरकर. तेणी ती इनिशिएटीव घेतली, तेणी तो आपूण जावन आपणान फॉलोअप केलें, तेजेर कमिटमेंट तेणी दवरलें आनी आमकां हो आयज ग्रावंड पळोवपाक मेवता. आनी हो रेडी बेगीनूच जातलो आनी आमी जाणा हो बेगीनच्या बेगीन जातलो ग्रावंड आनी भुरग्यांक खेळोंक मेवतले बेगीनच्या बेगीन. सो परत एकदां सर विरेश बोरकर तुका आमी थँक्यू म्हणटा काळजान साकून एज अ विलेजर्स ऑफ कुडका. देव बरें करूं. आनी एक सांगूंक सोदता, आतां तुमी पळयलां सरांनी सांगलां मनोजानी सांगलां आनी सरान हो विदाउट फावंडेशन स्टोन आमी काम चालू जेन्ना वर्क ऑर्डर मेळ्ळी तेन्नाच काम चालू केलें. आजून हेजो फावंडेशन स्टोन घातलेलो ना. सो अशेंच आमी विदाउट फावंडेशन स्टोन कसलीचशीं कामां स्टार्ट केल्ली आसा आनी हेज्या फुडें आनीक जातली. सो मागता आमकां सगळ्या सातांद्रे लोकां कडेन आमकां असलोच लिडर परतून निवडून हाडून दिवचो आनी हेकाच हाडचो परतून. देव बरें करूं.